SBI हो हाऊसिंग जो पळय लोन आमकां मेळटालो ते बंद आसा. आमचेर असोसिएशनाचेर सामको सगळ्या वाटेन म्हटल्यार सगळे जो स्टाफ आमचो गव्हर्नमेंट आसा त्यांचो असो प्रेशर आसा की बाबा अजून पर्यंत आमचे मुख्यमंत्री ह्या योजनेक कित्याक चालीक दिना. ही फायल आमी अत्यंत म्हणल्यार इन जी पळय एज पर द प्रोटोकॉल जे पळय आमी लेटर दिवपाक जाय ते आमी दिल्ले आसा. वेळोवेळी आमी उगडासूय करीत आसा तांकां. हे आमचो मेन इश्यू आसा. म्हणून हांव मागता की प्रत्येकाचें एक स्वप्न आसता की बाबा आपण गव्हर्नमेंटाक कामाक लागलो तर जाल्यार आपलें एक ल्हानशें घर आसचें म्हणून. हें घर आतां परत हे सगळे जाण विचारपाक लागले की बाबा हें घर आमी केन्ना बांदपाचें, आमकां केन्ना हें आमी बांदतले. जाल्यार बाबा फ्लॅट म्हणात ना जाल्यार एक धाकटो जमनीचो कुडको घेवन ना जाल्यार असो कोणाचें स्वप्न आसता ते केन्ना जातलें काय म्हणून आमी तांकां दिता. आमकां मुख्यमंत्र्यांनी फाटलें एका आश्वासन दिलें की आमी रोखडेंच बेगीनच्या बेगीन करून दितले म्हणून. आनी आतां बजेट येयल्ली आसा. हांव मागता की ह्या सगळ्या गव्हर्नमेंट सरकारी अधिकाऱ्यांच्या वतीन स्टाफाच्या वतीन मुख्यमंत्र्या कडेन की ह्या बजेटीक आमकां गव्हर्नमेंट सर्वंटाक बरो बेनिफीट दिवन ह्या स्किमी अंडर आमकां बरो लाभ दिवन आमकां तेंच्यांनी हें करचें, जस्टीस दिवचें अशें म्हणून. आनी हांव 110% शुअर की आमचे मुख्यमंत्री आसा हे आमचे असोसिएशनाच्या कामाक सदांच त्यांचो पाठबळ आसता. केन्ना पावले जाल्यार ते करून आमचे घेतात. त्या बद्दल कांय हें ना, शंका ना. हें बेगीनच्या बेगीन आतां आमची बजेट आसतली तेन्ना आमकां हें करून दिवचें. सेकंड थिंग DSSY आसा एक हेल्थाचो प्रॉब्लम म्हटल्यार कसो आसा की आमी तेंचे कडेन डिमांडूय दिल्लो की आमकां हेल्थ कार्ड आसा म्हणजे कोणी DSSYच्या अंडर जी पळय हॉस्पिटलां आसा न्हू त्या पद्दतीनूय आमकां मॉडिफिकेशन करून मातशें दिवचें म्हणून. कित्याक कितें आसलें हेल्थ हो हें मेन आसा. सगळे स्टाफ असल्या कारणान एकदां लेट आसता, कामाचें टेन्शन आसता, सगळें असल्या कारणान आरोग्यम जनसंपदा म्हणटा न्ही सो तेजेरूय त्या विशयाचेरूय आमी तांकां एक मॉडिफिकेशन करून आमी सबमीट करपाचें आसा. म्हटल्यार कशें की कॅशलेस आसता न्ही त्या पद्दतीन खंयसरूय कोण गेलो तर ताका त्या कार्डाच्या प्रमाणे DSSY कार्ड मेळटा न्हू त्याच्या आधारे जशें मेळटा तशेंच आमकां बेनिफीट मेळचें म्हणून आमी कितें करताले की बांबोळे बरोवन दिले दुसऱ्या हॉस्पिटलान वचप, मागीर थंयसर पयलीं पयशे घालप, मागीर आपले एकदां सगळ्यां कडेन जाना. एक अश्यो आतां सद्या डिसिजीस जाल्ल्यो आसा की व्हेरी एक्सपेन्सिव खर्चाची बाजू म्हणटा पळय तशी. तेन्ना तूं कितें करतलो, सगळें लोन काडचो पडटा ना जाल्यार कोणाचें रीण काडचें पडटा. हें करून जेन्ना तूं पयलीं फारीक करतलो मागीर ती बिलां घेतले मागीर ते रिएम्बर्समेंट करप. हें तसलो ताण येनासतना कॅशलेस जर कार्ड मेळत जाल्यार बरें पडटलें आमकां. हेचेरूय विचार आमच्या मुख्यमंत्र्यान करून आमकां आमी सबमीट दितलेच तांकां करून दितले. तो एक विशय जालो. खरेंच काम करता तेंचें सांगप आसता तेंच्यांनी अदर ज्या पद्दत पयलीं 2% आसली सो बजेट आसा कशा पद्दतीन तेंचो रिवर्क काम चालू आसा त्या आमच्या SBIचेर आमच्या मुख्यमंत्र्याचें काम चालू आसा. सो तेंच्यांनी सडनली आतां आमी दिल्ले आसा. सो आमची अशी आसा की दितलेच म्हणून. आमी दिना जाल्यार परत आमी मेळटलेच न्हू तांकां. ओके, पण तुमकां 2 वर्सांच्यान आतां तुमी मागणी अश्युरन्स तर कितें मेळ्ळा? आतां तुमी म्हणटा काम चालू आहा तर प्रेस कॉन्फरन्स तुमी घेतल्यार तुमची डिमांड पुराय जावपाक हय डिमांड आमचो दिला. हेजिटेशन आमी करूंक ना. कशें आसा पळय फायनान्स बजेट आसता आनी फाटल्या दिसांनी कशें जालें बजेटीक लागून सगळें हाल्लेलें न्ही तें गव्हर्नमेंटानूय दिल्लें न्हू की बाबा ते प्रॉब्लम्स फायनान्साक लागून असो आसलो म्हणून. सो आतां आमकां सांगलां न्ही तेंच्यांनी की आमकां करून दिता म्हणून आनी दितले. एक्सटेन्शनाक तेंच्यांनी प्रोविजन दवरला जर कोण प्रमोशनाक ना जाल्यार दुसरो जो कोण सिनियर पोजिशन आहा ते कंटिन्यू करपाक शकता ताका एक्सटेन्शन मेळपाक शकता अशें एक प्रोविजन आसा न्ही. प्रोविजन ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर म्हणून दिले. सीएम बरें करता म्हणटा ना ना वायट तशें आमचें म्हणणें पळय आमचें कशें आसा हें सिलेक्शन आसा न्हू ते बरीच गोश्टी आसा पूण आमी इतकेंच म्हणटा की जे सिनियर स्टाफ आसा तेजे अन्याय जावपाक जायना इतकें. म्हणल्यार तुमचे म्हणण्यार नवे भुरगे येतात ते फुडल्या पोस्टार वयता तुमकां हे करून बरोबर. पण त्यांनी कितें तरी स्टाफ सिलेक्शन कमिशनर त्यांचे कितें तरी एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन ना जाल्यार कितें करून सरकारान डिसिजन घेतला आसलो अशें कोण बरें ना. पण तुमी आतां सरकाराक जे मागला म्हणटा न्हू सीएमा कडेन ते कितें मागला एक्झॅक्ट कितें मागला? एक्झॅक्टली आमी कितें म्हणटा आमचें म्हणणें आयकून घेतले. आमचें म्हणणें आमी बरोवनूय दिलां की सिनियरिटीन जे पळय प्रमोशनाचो एक रोस्टर आसता न्ही एज पर द रोस्टर आसा न्हू तशें ते घेताले घेवपाक लावपाक. आनी तांकां जर फर्स्ट कम फर्स्ट तर जालें
जाल्यार प्रमोशनाची ऑर्डर जाल्ली आसा आणि हेजे प्रमोशनाक जे वयता भुरगे ते पास जाल्ले आसा आणि सिलेक्शन नवे जाल्ले ते पास जाल्ले आसा. सो आमचें म्हणणें कशें आसा की फर्स्ट आतां 20-20 वर्सां हेंच्यांनी काम केल्लें आसा न्हू सिनियर स्टाफांनी, तांकां जरी पयले घेतले ना कळ्ळें न्ही. आतां आमी गेले 6 म्हयने जाले तेंची एग्जाम जाली, परत स्लो प्रोसेस आसल्या कारणान आमी हो तांकां दाखोवन दिलो की जे पळय सिनियर आसा स्टाफ तांकां पयलो प्रेफरन्स मेळपाक जाय आणि ते रिटायर वर्साय कमी आसा आणि हे भुरगे असल्या कारणान तांकां सर्विसूय चड आसा न्ही. सो असो मागीर कशें जातलें की त्या फुडल्या पोस्टाक तेंचे जे 24 वर्सां 25 वर्सां हे जेन्ना पोस्ट प्रोमोटेड जातले त्या म्हणसर हे सगळे रिटायर जातले. बरं, आता एचबीए बेनिफिट जे तुमकां जाय म्हणटा न्हू सरकारान दिवंक जाय, हय. अशे कितले जाणांक जे ह्या लायनीर आहा की एचबीएचो बेनिफिट मेळूं ना ताका आनी तो दिवपाक जाय सरकारान. लायनीर पळय एप्लाय केल्ले कितके आसा ते आमचे कडेन नंबर ना, पूण हांव आतां फाल्यां करतलो न्ही जाल्यार ती स्कीम आसा जाल्यार आमी एप्लाय करतलो. त्याला एलिजिबल कितें आहा एज म्हणल्यार वर्सा न्हू सर्विस पळय वर्सां बी तशी न्हू पळय म्हाजी सर्वीस कितकी आसा न्ही, म्हाजी आतां सपोज 25 वर्सां सर्वीस उरल्या ते मागीर कितके म्हाका अमावंट मेळटलो तो थंयसर तितून हे दिल्लो आसा. पयली चालू असली पळय ती तशीच दवरपाची अशें तुमकां दिसता की पयली चालू असली हय, हय. सो मदीं बजेटा खातीर ती बंद दवरली 2 वर्सां. हय, सो हय. तुमचो डिमांड कितें ती कंटिन्यू करची आनी एक तुमी पयलीं जेंच्यांनी कोणी लोन घेतलेलें सो हय. मदल्या हय. काळात मागीर तेंचे कितें हें जालां म्हणजे मदीं बंद पडली न्हू हय. ती. सो हेच्या खातीर बंद पडली सो फंड. तांकां कितें फंड तांकां कितें हें जालां असो दिसता सर तुमकां? फाटल्या दिसांनी मागीर ते कोर्टान बिटान गेले, परत मागीर त्यांचो हे चालू आसा. आतां जेन्ना ही स्टार्ट करतली न्ही तेन्ना तांकां कसो सुद्दां म्हणजे तांकां जर तर हे जाला कितें जाला मेळोंक ना बेनिफीट जाल्यार ह्या हितूनसून मागीर कंटिन्यू करपाक मेळटलें न्हू. एटलीस्ट पयली स्टार्ट जाली न्ही की मागीर बरें पडटलें आणि अश्युरन्स की आमचे आनी- मुख्यमंत्री आनी- करून दितले आनी आमकां. विशाल